आम्ही खंय वचपाचें? सुभाष फळदेसाय आसा देवळां गेलो म्हणून कॉन्स्टिट्युशन सांग्यार वयतलो. फाल्यां सुर्या नायकान बाकीचे हेणी आमी पळय सांग्यार रिप्रेझेंट तेणी खंय वचपाचें? कोर्ट कचेरी वचपा बसल्या पडटले वयतले कारण आमकां लागून. हेच्या शिवनेरी बंगल्याचेर येवपाचें कारण कितें? कारण म्हणल्यार आमी सुभाष फळदेसाय म्हणल्यार सांग्यार आमी पार्टी खातीर खूब काम केलें आनी आयज खंय तरी लास्ट टप्प्यार आमकां दूख जाता. कारण हांव एक भंडारी समाजा रिप्रेझेंट करता सांग्या भितर. म्हणल्यार प्रत्येक कडल्यान म्हाका फोन येवपाक लागलो फाल्यां रिजर्वेशन जालें. रिजर्वेशना आमचें कसलोच तांकां ऑब्जेक्शन ना. रिजर्वेशन जावपा जाय पूण कायदेशीर जावपा जाय. आमी सीएमा मेमोरंडम दिलें, पार्टी अध्यक्षा मेमोरंडम दिल्लें की एक डिलिमिटेशन जावपाक जाय, ते सेन्सस जावपाक जाय, हे आमी डेलिगेशन दिल्लें. पूण आमकां गृहीत धरून आमकां कांय तर मुखार धरना आसतना, कांय आमच्या विस्वासाक घेयना आसतना पार्टीन एक खंय तरी हाका एक हें काडला की एसटी रिजर्वेशनाचो. बाबानो, बाकीचो इतर समाज हांगा सांग्या भितर आसा ते बाकीचो इतर समाज 18,000 सुमार आमच्या इतर समाजा वोटींग आसा ते तुमी लक्षांत धरपाक जाय आसलें. आयज ओवरनायट तुमी काडटात हें करा. फॉरगेट अबाउट सुभाष फळदेसाय. फाल्यां आमची भवितव्य कितें? आमी खंय वचपाचें? सुभाष फळदेसाय आसा देवळां गेलो म्हणून कॉन्स्टिट्युशन सांग्यार वयतलो. फाल्यां सुर्या नायकान बाकीचे हेणी आमी पळय सांग्यार रिप्रेझेंट तेणी खंय वचपाचें? आयज आमी काळगांव पडले आसा. आमच्या भुरग्यांक फुडें आमच्या भुरग्यांक कशें मुखार सरपाचें? आमचे बाकीचे भुरगे आसा तेणी कशें मुखार सरपाचें? तेणी कितें करपाचें? हें पार्टीन पळोवपा जाय आसलें. एकूय सायडीच्यान कोण पयलें एक सायडीच्यान घेयत वचपा जायना आसलें. आमी अशें न्हू, आमी पयलेंच केलें ना. आमी मेमोरंडम दिलीं, सीएमाक दिलें, पार्टी अध्यक्षाक दिलें आनी काल पार्टी अध्यक्ष डायरेक्ट स्टेटमेंट करता म्हळ्यार सुभाष फळदेसायचें एक्शन घेता. तूं घे ना, आमकां फरक पडना. पूण आमची कितें? दर निलेश काब्राला ऑपोजीट रोहन गांवस देसाय भोंवता तेन्ना एकूय स्टेटमेंट करना. तो तुमचो बीजेपी आमदार न्हू. आयज आमी करपाचें कितें? आयज आमचें खरें तर आमी हांगा हालची ना. मुखाल्लें आमी कायदेशीर हें करतले. आतां आमी कोर्ट कचेरी वचपा बसल्या पडटले वयतले कारण आमकां लागून. अध्यक्ष म्हणून तुका दिसता की दामू नायक हो फेलियर म्हणून? फेलियर न्हू, 101% फेलियर. आमकां बाकीचे जे पळय लोक आसा तांकां कॉन्फिडन्साक घेतली ना म्हणून आयज तो फेलियर. एक्चुली कितें आसा, बाकीचे पळय इतर तांकां सांगपा जाय आसलें. तुका जेन्ना मेमोरंडम घेवन वता तेन्ना तुवें आमी काणी सांगल्यो, आमी काणी आयकल्यो अशें तशें तशें म्हणून त्यो काणी आमी आयकल्यो. त्यो काणी आयकून हांगा येयले म्हणटा अवघे इलेक्शन नाका मुखार येना बरोबर तुमी हें डिसिजन घेता. आमी करप कितें? आतां तुमी शिवनेरी गेल्ले आसा. लॉ एंड ऑर्डर खंय तरी सिच्युएशनूय हें जाल्लें आसा. लॉ एंड ऑर्डर ताका मिनिस्टरान तेणें आमकां फोंडां घातले आसा. आयज सगळे तर कारणीभूत करपाक सुभाष फळदेसाय. हाका खबर नासलें? सुभाष फळदेसाय खबर नासलें रिजर्वेशन आमकां काळखां दवरलें आनी आयज हांगा येयल्ले तो सांगता आपल्या पार्टीन कांय म्हायती ना, हेजे बद्दल आपल्याक कांय खबर ना म्हणून. अशें जावपाक शकता? आयज आमी सुभाष फळदेसाय दुसरी पार्टी सोडल्यो. सुभाष फळदेसाय लागून आमी काँग्रेसमॅन जावं इतर पार्टीचे जाल्यार ते आमी आयज एक कडेन येयले. कारण सुभाष फळदेसाय कितें डेव्हलपमेंट जातलो, पार्टीचे डेव्हलपमेंट जाता आमी येयल्ले आनी तें डेव्हलपमेंटूय केलो. आमी आयज उलयतात ते आमची उलयतात. आमची कितें फुडें? सुभाष फळदेसाय उडी मारलो हांगा सांग्यार वयता हांगा वयता म्हणटा, कुडचड्यार वयता म्हणटा. आमी कितें करपाचें? कितें आतां हें जर कितें जायना आनी अशेंच जर उरलें जाल्यार तुमी मतदान हें भाजपाक करचें ना. हे 101% इतर जे पळय लोक आसा आमी भाजपाक मत हांगाच न्हू, सांग्यारूय न्हू, अख्ख्या गोंय आलयतले. भंडारी समाज म्हणटा वळख अजुनूय आमकां वळखना. बीजेपीचो अध्यक्ष म्हणटा की तुमी डिसिप्लिनरी एक्शन घेतले. तो जेन्ना रोहन गांवस देसायाक घेवन हांगा मिटींग करता, आपल्या सोयऱ्यांगेर वचून बाकी इतर हेंचे कडेन वचून मिटींग करता, ते इनडिसिप्लिन न्ही. तेजेर कोण एक्शन जातली? आनी मागीर तुमी म्हणटा की भाजपाक मत मारा आनी हें मारा म्हणून. बाकी कॉन्स्टिट्युएन्सीनी ऑफिस ओपन करतात, तेंगे आमदार आसून ऑफिस ओपन करतात, तेंचे कांय ना. आयज आमी फाल्यां सकाळीं आमी सुभाषा सोडची ना. आमकां लागता सुभाष फळदेसाय. आमी ताका हांगसर हालपाक दिवपाना. तूं पुलीस हाड, कोणूय हाड, आमी भिवची ना. आमी हेजे पयलीं खूब एजिटेशन मोर्चा केल्ले कडेन आसा. आमी आयकपा ना. कारण हें जें पळय आसा एक टर्म जाता, 5 वर्स जाता जाल्यार कोण तर मान्य करून घेताले. आमी कितें म्हणटा आज मेरेन हांव म्हणटा आमगे बाकी इतर जे पळय आसा आयज खंय तरी आमच्यान त्या एसटी भितर आनी बाकी इतर समाजाक पेटोवपाक दामू कारणीभूत. आनी आयज तर कितें जालें हें दामू रिस्पॉन्सिबल जातलो आनी हें जातलेंच. आमी आयज इतलोच निर्णय घेतला. आमी फाल्यां आख्खी सांग्यावयली जनता हांगा येवन ताका उबी रावतली. इतर समाज आनी सुभाषा हालपा दिवपाना. आनी आयजूय आमी गेटी कडेन बसतले. आमी कशें वचपाना. आमकां
पणजे आपण यो 5 जाण येवन उलोवपा आमकां ना आमी 5 जाणां डिसिजन न्हू हे 5 जाणां डिसिजन न्हू हे आख्ख्या लोकांनी तेणी कसल्या पयर मिटिंगे येयल्लो त्या मिटिंगे तर आमकां सांगलें 2000 लोकां मदीं आमी सांगलें बाबा हें अशें जावपाचें आमकां दुसरो समाज तुमी नाका अशें म्हणून सांगलें आमी त्या दीस ताका उत्तर दिवपाचें भाऊ तुमकां कितें दिसता बीजेपी फक्त मतदारांक यूज करता अशें दिसता तुमकां कारण तुमी म्हणटा तुमचे अन्याय जाला तुमी म्हणटा मतदान करपाक तुमी म्हणटा आनी इतर मतदारसंघाचे भाजपचे उमेदवार जे रावतले तांकां आमी उडयतले बीजेपी तुमकां यूज करता अशें दिसता तुमकां पण हे काय आम्ही बीजेपी म्हणून केन्ना हे बीजेपीतून आयलो ना हांव सांगता हांव गुरदास नायक एक सरपंच निवडून आमी पळयले काँग्रेस पार्टी रावन कितें जाता तो डेव्हलप विटले आमी विक्टरीत आमी आमच्या सांग्यार कोण आसा बीजेपी पार्टीचा बीजेपी कोण आसा धडाडीचो आमदार सुभाष फळदेसाय हो कसो डेव्हलपमेंट करता कितलो डेव्हलपमेंट करता आमी दोळ्यान पळयला म्हणजे आमी ते इतकी वर्सांची हे काँग्रेस सोडून दिले आनी एक प्रामाणीक मनीस हे राजकारणात आसा ह्या पॉलिटिक्साक एक प्रामाणीक मनीस आसा निस्वार्थी मनीस आसा म्हणून आमी तेजे बरोबर रावले 5 वर्सां आमी तेजे बरोबर रावले पूण आमी तेजो डेव्हलपमेंट पळयला अख्ख्या सांगकारान डेव्हलपमेंट पळयलं त्या सांग्यार कितें आहा कितली लोकां सर्वीस केली असो खंयच जालना एसटीचे आमदार जालो ना प्रभाकर गांवकार आमदार जालो वासुमाई गांवकार 2 पूण आमी तेंचे वायट ना आमचो खंयचोच आमचो भंडारी समाज एसटीचेर केन्नाच असो उलयलो ना पूण आतां हो आमचे अन्याय आसा आमी म्हणटा तुमी रोटेशन करा 5 वर्सां एसटी करा 5 वर्सां बीजेपी करा 10 वर्सां जनरल करा जनरला बी तांकां घेया भितर तशें कांय ना कोणाक कॅपसिटी पळय आहा तो निवडून येतलो कोणाक लोकमत पळय आहा तो निवडून येतलो हा जो आमचे अन्याय मरे भाईन आमकां सामको अंधारान दवरले सुभाष भाईन आमकां अंधारान दवरले बरें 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 म्हणटा ते अशें कशें जातलें बरोबर आनी एक सांगा की आतां परत एकदा जर सुभाष फळदेसाय आमदार जालो सांग्या हय दामो भितालो काय सीएम बी येवपाची गरज जाली सीएमाक म्हाका दिसता दोगांयकय भिवपा गरज आहा सुभाष फुडलो विचार करपी आमदार तो आयचो विचार करपी न्ही त्याची फुडें ताका कोणी भाशण बरोवन दिवपा नाका स्वता तकलेन भाशण करपी तो स्वता बुद्दीन तो डेव्हलपमेंट करपी थोड्यांक कितें आहा हे दामू बिमू म्हणजे काय ताका फेल्युअर तो ताका म्हाजे हितून जाल्यार ताका प्रेसिडेंट देना आतां आमी केन्ना पळय सुभाषाक एक जाले आमगे मिनिस्टराक त्या वटेच्यान तेणें राजीनामा दिवप ही तेगेली लायकी आहा कोणाली आमगेली दामोली अरे सुभाष फळदेसाय जर कुर्चाड्यार गेलो आनी 2 देवळां जर भोंवलो जाल्यार तो पॉलिटिक्स करपाक गेलो आनी त्या कुर्चाडकारान समज तो जाय सुभाष फळदेसाय जर जाय ते आपयतलेच न्ही ताका कोण अडोवपाक शकता फाल्यां तो थंय इंडिपेंडंट रावल्यार तो लोक ताका निवडून दिवच ना आनी आमकां इतको सुद्दां कॅपसिटी आहा सांग्यार फाल्यां ताका इंडिपेंडंट करून आमी निवडून हाडटले काय ना तो बीजेपीचेर ना बीजेपी अशें म्हणनाका तुमी पूण बीजेपीचे सत्ता आसा म्हणून आसा तो ताका खंयच गेलो मरण ना तो डेव्हलपमेंट करता ज्या मनाक कोणाक चोरी ना तो खंयी वचपाक शकता खंयी उबो रावपाक शकता